हें हाटें बिल येयलां पळय आनी तेजेर जे आतां कितल्या जाणांक रिलीफ मेळटलें तुमच्या सायडीच्यान कशें आसा सिट्युएशन? I am very much thankful to our government for bringing this bill. हे जे बिल हाडलेलें आसा न्हू ते स्पेशली जे आलवारा गव्हर्मेंट लँड ह्या जमनीन जी घरां आसा ती कायदेशीर करपाक लागून हें बिल हाडलेलें आसा आनी आयज ह्या बिलाचो लाभ सगळ्या आमच्या अशा ह्या भावांक जातलो जेंची घरां रेगुलरायज जावंक नासलीं. 72च्या पयलींची जी घरां आहा ती ऑलरेडी आमी कन्सिडर करता की ती रेगुलरायज आसा म्हणून आनी आज जो कोर्टाचो निर्णय येता की ही घरां रेगुलर ना म्हणून ती ह्या बिलाच्या अंडर आयज जेन्ना कवर जातली ही सगळीं घरां रेगुलरायज जातली. तुमच्या सायडीच्यान कितलीं जाणां आसा? आमकां वन मावळिंग्या कुडचिरे ह्या गांवांत जास्तीन जास्त हेजो फायदो जातलो. तशेंच मयान सुद्दां आमच्या जी घरां आसा ती सुद्दां रेगुलरायज जावपाक हेजो फायदो जातलो. ओके. आनी काल डिमांड्सूय आशिल्ले जे TCP हेल्थ तुवें कितें मागलां तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर? हय मागला. आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाक लागून हांवें जे आमचे CHC आहा बिचोले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर थंय बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिल्लें आहा गव्हर्मेंटान आनी त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान अजुनूय आमकां जी फॅसिलिटीज करपाक जाय तेका लागून आमी मांडलेले आसा. नियमीत डॉक्टर येवपाक जाय. तशेंच जे किडनी डायलिसीस पेशंट जे खूब वाडलेले आसा आतां ती फॅसिलिटी थंय आसा अजुनूय वाडोवची आनीक थोडी बॅड वाडोवची अशें विनंती केल्ली आहा. तशेंच आमच्या मया PHC जे आसा ते अपग्रेड करून तेका 24/7 डे केअर युनीट म्हणून करचें अशें मागलेलें आसा. तशें बाकीच्या आमच्या मतदारसंघातली बाकीच्यो पंचायती आहा जे सरवण कारापूर पंचायत हांगासर आसलेले रुरल मॅडिकल डिस्पेन्सरी तशेंच पिळगांवची रुरल मॅडिकल डिस्पेन्सरी हे सगळ्यो रिवॅम्प करच्यो आनी थंयसर नवी फॅसिलिटी चालू करची. फॉर एग्जाम्पल फिजिओथेरपी सेंटर चालू करचें, वेलनेस सेंटर चालू करचें अशें सांगलेलें आसा. तशेंच एकंदरीत आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीन पॅट स्कॅनिंग जायना तें भायरसून करून घेवचें पडटा. ताका लागून आमच्या गोमंतक लोकांक खूब हेजो जर हाडलें जाल्यार हेजो खूब फायदो जातलो. तशेंच आमचें ऑन्कॉलॉजी जे डिपार्टमेंट चालू केल्लें आसा त्या डिपार्टमेंटाचे चालू केल्ल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. आनी जे लिवर पेशंट जे आसता तांकां लागून हांवें डिमांड केलां की आमचे कडेन लिवर स्पेशलिस्ट डॉक्टर ना ते डॉक्टर कायम स्वरुपी हांगासर घेवचे आनी हे जे कॅन्सर पेशंट जे आसा तांकां फर्स्ट क्लास क्वॉलिटीची जी ट्रिटमेंट डॉक्टर प्रिस्क्रायब करता ती सुद्दां वखदां हांगासरूच आमच्या मॅडिकलान मेळची अशें डिमांड केल्लें आसा. थँक्यू.